गार्बेज उडयले आनी ती गाडी चालू बीन काडले ते गांवाच्या लोकांक आनी तेंचे थापटो बी मारले. आनी तेणें कितें म्हणलें, हांव काडटा म्हूण. मागीर तेणें कितें म्हणलें, सगळें काड म्हूण, आख्खे गांव क्लीन कर. ते रेडी जाले पूण मारले का आनी म्हाका फोन मारलो. हांव पावलो तेन्ना ते ग्रूप पण आहले, ग्रूप पण आहले आनी आमी सांगलें उलयता म्हूण, फोन क्लीन करया म्हूण. मागीर एकटो आहलो, तेणें फोन करून इतले जाणां आपयलो आनी म्हाजेर अटॅक केलो. हांव आहलो आनी दोग तीन जाणां आहले, आमचेर अटॅक केलो. टी शर्ट शर्ट बी चिरले तेजे. तो भितर आसा. म्हाका पळय हांगा लागला, हाते उडयले ते काडटाय म्हूण तेवूय रेडी जाले. एक ह्युमॅनिटी आसता. ओके, मारपा स्टार्ट केले, चाबी बीन घेले जाल्यार ते खंय उडयतले? ते गार्बेज उडयना आहले, ते उडोवपाक सोदताले ते तेन्ना म्हळ्यार जालें ताका. आनी तांकां खबर ना, ते न्यू, ते आमचे कामार आसा ते. आसलो म्हाका खाजगी रॉड्रिगीस पटेल म्हाका फोन येयलो की ताणें गार्बेज उडयलो म्हाका. हांव गार्बेज मॅनेजमेंटाचो मेंबर. सो हांवें म्हणलें, कोण आसा? तो म्हाका म्हणलो, पांच आहा आनी बायोडायवर्सिटी चेअरमॅन आहा म्हणून. कारण थिंग गेले गेल्यार तेमी कोण वडील तेमी एडमीट केले. आपाट साफ करतू हांव मागीर तो इशू सॉल्व जालो. मागीर ते वॉर्ड पंचान केलें, फायन फारीक करपाक पडटा म्हणून. म्हणटा ते तेजे सेपरेट कोण ती उडयले ते साफ करपाक पडटा म्हणून. सो साफ करपाक हांव ते सायडाक करपाक गेल्लो तेन्ना तो एकलो आहलो. तेजे चेडे गेले, म्हाका मागीर ते मारपा येयले. तो सायडीन तो नेबर आहा, ते वयता ते थांबवले आनी तेम तेजें कन्फ्रंट केलें मागीर. कितें लागून मारपाक लागले ते तुका? ते हे युपी येयले आनी गार्बेज उडोवपाक लागले. आम तेंगे युपीचे, आम युपी लोकांक आम हें करपाक, गार्बेज खावपाक. एवरी डे काली आम साफ केलें हांवें आनी सेल्वितो म्हणटा त्या भुरग्यान आनी गार्बेज ती वर्कर्स आहाय तेमी काल बीन आख्खें साफ केलें. आज सुद्दां म्हळ्यार आमकां गार्बेज. तांकां पुलिसेन हाडला? हय, मेडिकल हाडलें.